हॅपी लायफ हा, कितें एन्जॉय करता आपल्या जाय ते तोंडा, पूण म्हाका ना एक सूर जाला. पेट्रोल बॉडी घेवन इश्टो पेट्रोल काबार कितें पेट्रोल न्हू मेडिकल कोच्चा वयता. मेडिकल करपा वयता आनी इतू घेवन इतू मोटे वखदां म्हणटा इल्लें हाडलां, कितें हाडलां काय मू मागीर पोत पोत वचच्या पळोवन हांव सुमतें घेवन येयलां. इल्ल्या रे बस रे बस रे मातशें उलय रे. बस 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 सुसेगाद बघार बस. अरे बघार तूं मेडिकल करतो, तूं मेडिकल करून हुंय दुबय वयता. हांव जाणा बघार तुगेली बायल तुका फोटोन तुगे सगळीं घरा लो पेपर बा घेवन तुगे बायल बेंगलोरा पळोवन वचोन थिंग काजार जाल म्हूण. आतां तुगेली बायल सगळीं आमी रावताय ती भाटां कागोतां पेपरां सगळीं घेवन गेली आसतली. ते जाल्यार तुका आमी रावताय ते भाड्यान तुका पयशे दिवपा कोणाय न्हू, आनी तुजें नांव पयशे दिनाय जाल्यार तुजें नांव कांय करपा जावपा ना न्हू. चोय सालू, तूं बरो मनीस म्हूण हांव तुका सांगोता. तुम पळय रावताय मुगे घरांक हेजे पेपर मोको नाय, ती पेपर सोयता आनी सगळ्यांक घेवन मुगे बायल मंगळूरा गेल्या. पूण एक म्हाका केन्ना गरज पड जाल्यार म्हणजे तसो दीस येयल जाल्यार तुमगे घरां राव म्हाका इल्लो जाग दितले मरे. तुगे बाकार एश म्हूण सजमो न्हू. तूं आनी खूंय येयल रे? तूं पयल बाकार आहलोलो आतां न्हू तुज्यान रावोन जात जाल्यार आमगे सायडी होंप्या ती होंपी तुज्यान रावोन जाता आनी आमकां म्हयन्याक 500 रुपया दिवपा जाय ती. आनी केन्नाय आमकां जोडो बा जाय न्हू गरज पडी तुवें आमकां जोडो होण दीस पडलो. आब्बा येसो पाड हुंटोल तुका एश तूं म्हाका सांगता. मुगल्या घरा तूं म्हाका भाड्यार राव म्हूण सांगता. थंय सालो येचो हें आहा तें आं गात पेल्याक संतोष आपल्या म्हणटाय तें. हांव बस स्टॉपार बसी रावता लंगार येवपा म्हूण तूं हो कोण तुका सोदिता तुका विचार रुजार बाकरागे गोर खुंयचें. हांवें म्हळें हांव दाखयता घराक घेवन गेल्यार म्हाका थिंग कोण सांगिल्लें तूं हिंग गोरायच्या येयलो म्हूण असो हो तुका सोदिता. यो रे यो उलय उलय. रुजार भाटकार म्हणटा तो तूं की? वय बाकार हांव तो कितें जालें? आं म्हजें नांव प्रसाद की. हांव मंगळूरतान तुजे बायलेचो संदेश घेवन आयलो की. मुगे बायले गे संदेश घेवन येयला. राव रे संदेश म्हळ्यार म्हाका बरो उगडास येयलो. आं तूं न्हू रे तो जायते पावटी मुगे बायले गे घराक वचोन मुगे बायले पार्सल घेवन येता तो पार्सल कारू. आं येयलो लेपाट तूं म्हाका सांगतालो मुगे बायले गे मायन पार्सल धाड म्हूण. ओय ओय तूंच तो सारको उडकेल तुका आतां. हय हांवच की, पूण पयल्याच पावट हांव तुजे बायलेक ताचे आवय घरसून पार्सल हाडलेली. उपरांत हांव तुज्या बायलेची नवरी जाली आनी मागीर हांव परत परत तुमगेर पार्सल दिवपाक न्हय पूण तुजे बायलेक मंगळूरच्यान मेळपाक येताली की. भाकार कितें रे तुगे बायल सारकी फास्ट मरे. अरे हो ओनर मनीस एकू पाटी पार्सल घेवन येयलो बायले दिवपाक आनी कितें काय म्हळ्यार तुगे बायलेन तेका लावींग कॉमेस केलें. आनी तूं कितें काय म्हळ्यार ओन मुखार तेका बस स्टॉपार सान घेवन कितें हाडला बाकरा लॉटरी लागल म्हणून. वय म्हाका खबर आहा हो बाकरागे बायले गेलो सेकंड हजबंड म्हणून म्हाका खबर आहा. पळय तुजे बायलेन तुजेर कठीण केस फायल केली की. तिणें सांगली की तुजे कडेन कांय पयशे ना की, तुजे कडेन घर बी ना की, ही सगळी आसा म्हूण सांगून तुवें तिका फटयली की. अशी ती म्हणूंक लागली की आनी ही सगळी आसा तर कोर्टीन प्रूफ हाड म्हूण सांगली की. प्रूफ आनी हुंच आसतलो सगळी पेपर थीच घेवन गेले न्ही रे आनी प्रूफ आनी हुंचो. आनी जाली ना की तिणें आनी सांगली की प्रूफ ना जाल्यार हे ब्लँक पेपर तुजेर तुजी सायन कर म्हूण सांगली की. आनी अशी केल्यार ती आपली तुजेर केस घाली ना म्हूण सांगली की. हय खबर आहा म्हाका एक ब्लँक पेपराची सायन माल मोटरी ती मुगेली सारकी बाट बेसां आपल्या नांवा कोतोली आनी हांव सायन कोण ना जाल्यार ती म्हाका कोर्टां उब कोतोली जेली उडयतली. कळ्ळें म्हाका? बाकार तुका सारको धुवन काड मरे तुगे बायलेन न्हू. ऑल तो सर्फ दिन तूं यो. तुजे लागीं आतां कांय उपाय ना की सायन कर आनी हांव वेता की. ओय सारको हसलो हांव आं सायन कोत्ता मुगलोर आसा होकोत काम करून हाडलोलें मरे म्हाका तोपे घाण गेलें मरे व्हडलें तें तूं हा आनी चोय केंस पिकलो आहाय ते ब्लिचींग करी. तुका बरें लांब रुंद जिवीत आवडे तिकी. ओय लांब 10 मिटर रुंद 4 मिटर कळ्ळें. ते बाकार ते तुका सारकें काबार कोन गेलें मरे सारकें काबार कोन गेलें. धुयलो रिंट लायन रिंट हो डीडीडी पावडर घालून धुयल तुका सानी हुंडगीन घाशां दी पाड पडो. तूं आतां शिता आसतना रांड जालो रे बाकरा रांड जालो रांड न्हू तूं रांडवा जालो रांडवा. बाकार तुंय भिवपाक गरज ना रे. आम आसतना आम नासतना तुंय भिवपाक गरज ना. आमगे फाटल्यान चोय जोडो खाता ती हुब्या तीन रावपाक जाता तुज्यानी. तूं मुज हेबडाय कोताय आं जिवीत मुगे वाड्यार मुज हेबडाय कोता. आतां मुगे टायम एसो उगो येयलो म्हणून तुमकां दाखयत बरें. आजून म्हाका दम आहा. आतां यो रे पगार खंय वयता खंय वयता जीव दिता. पात्री बी धुयतो. चोय मरे आमकां आमगे गांवां पिकलो नाका आम दुसरी गांवां पिकताय तें सोदूं वयताय. कोरे कोरे I मुज होकाण कोरे I कोरे I जाय तितो होकाण कोरे I पूण येत तो देवचार आनी खोटो संवसार कितें मुज होकाण कोताय बायल घेवन गेलो सोण गेलो म्हाका. कोण मुगे नांव गेलें? 1000 वर्स फाटीं एका जादूगारान मात्या फातरान भण कोंडलो आनी तेणें म्हाका सांगलोलें जे दिसा मुगेलें कोण नांव घेतलो आनी म्हाका हात लायतलो तेन्ना म्हाका सुटका मेळटलो. आयज तुमी मुगे नांव गेलें म्हाका हात लायलो आनी म्हाका सुटका दिली. हात लायलो ना हांव आतां एक बाब थिंगा वचय वयना हात लायला तुजे आको बसोन आसलो वय तुजे पेज घायल तो तेणें. वय सारकें एक पयलीं हा एक हा आनी मागीर हायन जात्री बियर पी. ताका लागा ताका लागा कित्याक फुडार आमगे ना हांव तुमकां खावपा सोदना. हांवें चिंतलोलें जो मनीस म्हाका सुटका दिता त्या मनशाक 6 वस्तू दितलो. पूण तुमी तीग जाय म्हणटच तुमकां एक एकल्याक 2-2 वस्तू येताय जाल्यार म्हाकाय म्हाकाय तुमकां कितें जाय तें म्हाकाय हांव तुमकां दितलो. बेगीन म्हाकाय बेगीन म्हाकाय. हांव पयलीं मागता. बरें हांव पयलीं मागता. हांव पयलीं मागता. सायबा राकेश राकेश चोय मुगे काम पयलीं कर. म्हाका एक बॅग भर भांगर आनी एक बॅग भर भरपूर पयशे सगळे हजरां नोटां. हय आनी म्हाका मागीर तूं सिंगापूर एडेचेर घाल. एक बॅग पयशे बोन आनी एक बॅग भांगर बोन आनी वच सिंगापूर मेळ्ळो तुका. अरे मुगे भाव नाच जाल मरे. अरे सायबा सायबा हांव मागोता सायबा हांव मागोता म्हाका एक व्हडलो बंगलो व्हडलो बंगलो दी सायबा एक व्हडलो बंगलो. आनी चोय तुवें तेका एक पयशां बॅग आनी एक भांगरान भरलो व्हडलो बॅग दिलें न्ही ती दोनी बॅगां मुगे बंगल्या पावय. कित्याक ते भावान म्हाका जाय तो सोतायला. हां दितलो. Thank you thank you. तुगे बागे दोनी बॅगां तुका तुग्या बंगल्या मेळटली. बस. Thank you thank you thank you. आतां तुका कितें जाय चोय देंवचार संवसार. तुवें आतां ते सालू बंगलो दिल्लो आनी तेगे बा 2 बॅग दिले ती, एक पयशांचें एक भांगराचें, तेवन तेगे बंगल्यां घाल ते ती बॅग सयत आनी तो बंगलो सयत म्हज्या नांवा कर. तूं सांगत तेशें जातलें. दुसरी वस्त कितें जाय तुका? आनी दुसरी वस्त म्हळ्यार तेंक दोगांयक आसलो तेशें बोट हिंगाड. तुका जाय तेशें जातलें. हांव तेंक दोगांयकूय पुटून हाडा. चल आमया. खंय वयता? खंय वयता? तूं दिलो त्या बंगल्यार हांव वयता. म्हाका हुपी घालूंक सोदताले. अरे वय राकेशा, तुवें दोनूय मुगे बॅगां तेगे बंगल्यावन गायले. तुवें म्हाका दिलो तो बंगलो, तुवें तेका दिलो. म्हणजे मुगे बॅगां आनी तेगे बंगलो दोनूय वस्तू तुवें तेज नांवार केले. म्हजे बाप, आमी बाकराक कोयल मागोवन दिवपा जाय आसलो.